चोरी चोरी चुपके चुपके अशें म्हणटा ती गजाल आसा ती खरी तथ्य आसा तेका कारण शिऱ्याचो वेवसाय जो आसा तो चोरी प्रमाणात कशे प्रमाणात चलता हो आसा खाण खात्याच्या दोळ्यांक धूळ चारून हो वेवसाय केलो वता आनी कावरी पिल्ला भागा जो आसा केपें मतदारसंघा भितर हितून भितर मोठ्या प्रमाणात चिरी काडपाचें बेकायदेशीर चिरी काडपाचें काम चालू आसलें आनी हेजेर खंय तरी जे खाण संचालनालय आसलें किंवा संयुक्त मामलेदार आसा केपें तशेंच पोलीस हेच्या संयुक्त रित्यान आयज थंय धाड घालपाक गेले आनी जवळ जवळ 25 लाख किमतीचे जी यंत्रां आसा जी चिरी काडपाची यंत्रां आसा सामुग्री आसा किंवा जी आमी म्हणटा लेत आसा ती हांगा जप्त केल्ली आसा म्हणटनी ह्या भागाक आमी कुडचड्या भागात जर पळयत सावर्ड्यांक चिरी काडपाचें काम चलता पूण खंय तरी सरकारचे केन्ना कोड लागता किंवा इलेक्शन आसता तेन्ना खंय तरी बंद आसता आनी खंय तरी तेजें नियंत्रण आसा पूण पिल्ला जर पळयत जाल्यार पिल्ला हे मोठ्या प्रमाणात चिरी काडपाचें खुलेआम हें काम जें आसा तें सर्रासपणी चल्लेलें आनी हें जेन्ना खाण खात्याच्या नजरेक येयलें तेन्ना संयुक्त मामलेदार केपेंचो आसतलो किंवा केपें पुलीस आसतलो तेंच्यान संयुक्त रित्या हांगा टीम हें केली तयार केली आनी आयज तेंच्या रितसर हांगा धाड घातलें आसा म्हणजे इतले 25 लाखाचे जेन्ना साहित्य जेन्ना वापरता आनीक सरकारचो रेव्हेन्यू जेन्ना बुडयता तेन्ना अशा ह्या चिऱ्याखाणीचेर कारवाई जातली अशें संयुक्त मामलेदार हेणी सांगलें आसा इन गोवा उदय देकर केपें पंचनामा करता तांकां दी लेट रजिस्टर एफआयआर तूं म्हाका लेटर दी तुका मशिनरी हाडपाक येना म्हणा हांव PWD डायरेक्शन दिता तुमकां जाय तो असिस्टंट दिवपाक लेट देम हायर इफ दे वॉन्ट